नमस्कार. काणकोण येथील श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळ मठाचे अनुयायी श्री सतीश भट यांनी उद्योजक दत्ता नायक यांच्याविरुद्ध धार्मिक भावना दुखावल्याची तक्रार काल काणकोण येथील पोलीस स्थानकात दाखल केली होती. पणजी पोलीस स्थानकातही त्यांच्याविरुद्ध काल तक्रार दाखल झाली होती. आज गोमंतक मंदिर आणि धार्मिक महासंघ व काही मंदिरांच्या प्रतिनिधींनी त्यांच्याविरुद्ध मडगाव शहर पोलीस स्थानकात तक्रार दाखल केली आहे. सविस्तर माहिती पाहावी युनिक गोवावर. सी युनिक गोवा. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. सगळ्यांना नमस्कार. हांव जयेश थळी गोमंतक मंदिर महासंघ आणि आमचे बरोबर हांगासर जयेश नायक आसात, समर्थ होमेर नायक आसात, शिवसाम्राज आणि वेगवेगळ्या मंदिरांचे प्रतिनिधी हांगासर आसात. आमी हांगासर जे जमल्यात हाचे दोन कारणां आसात. पयलें कारण म्हणजे हे जे उद्योजक आसा दत्ता नायक हांचें जे विधान जालां तांच्या माध्यमांतल्यान समस्त हिंदूंच्यो धार्मीक भावना दुखावल्यो आसात आणि ह्या विशयी काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत सगळ्या भागांनी आता तक्रारी दाखल जाल्ल्यो आसा. काल पणजे आमी तक्रार दाखल केल्या आणि बाकीच्या भागांनूय जातल्यो. ह्या मनशान जे कितें विधान केलां, तुमी देव माना न माना ही वैयक्तीक गोश्ट आसा, ताचेर आमचो कांयच प्रश्न ना. पूण जेन्ना तुमी सामाजीक एखाद्या हाचेर कितें उलयता त्या व्यासपिठार उलयतना तुमी सगळे सज्ञान आसपाक जाय, सुज्ञ आसपाक जाय आणि जे ताचे वय आसा ताचे कडल्यान आमकां ही अपेक्षा आसली की तो सुज्ञ आसा, जाणकार आसा. पूण ताणें जे विधान केलां भगवंता संदर्भात, मठा संदर्भात, मंदिरा संदर्भात लुटारू म्हणप, हे सगळे एका दृश्टीन आमच्यो धार्मीक भावना दुखोवपीच सगळे विधान आसात. आनी त्यामुळे ही तक्रार हांगाय आमी मडगांवां दिल्या. ताणें ती दाखल करून तांचेर कारवाय करची ही मागणी आसा. आणि ताचेच बरोबर दुसरे हांगासर आमी मागणी केल्ली आसा, दक्षिणायान हो कार्यक्रम आसा. हो कार्यक्रम आयज गोमंतक विद्यानिकेतन हांगासर सांजेच्या 5 वरांचेर जावपाचो आसा. आणि ह्या व्यक्तीक हो जो वादग्रस्त व्यक्ती आसा दत्ता नायक हाका थंय आपयला. ताचो सत्कार जातलो, कोणाक सत्कार करपाक आसा ताणें करचो, आमचे ताचेरूय कांय ऑब्जेक्शन ना. पूण ही व्यक्ती थंय येवन अशी जर विधानां करीत जाल्यार फाल्यां धार्मीक सलोखो बिगडलो, कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जालो जाल्यार ताका कोण जबाबदार आसतलो? ताची जबाबदारी शासन, प्रशासन आनी पोलीस यंत्रणेची आसा. त्या खातीर आमी कायदेशीर सल्लो घेवन हांगासर पुलिसां कडेन आयिल्ले आसा आनी पुलिसां कडेन निवेदन दिलां की ह्या विशयी हाका समज दिवचो की अशा तरेची जर विधानां थंय घडली
जाल्यार मागीर पूर्णता जबाबदारी आयोजक आणि प्रशासनाची आसतली फुडें कितें जातलें तें. ह्या खातीर हें निवेदन थंय आमी सादर केलां, तक्रारूय दिल्या, हे दोनूय हांगासर दिल्ले आसात. न्ही एग्जॅक्ट जे कितें आसा विधान केल्या तेणी ताजे विशयी म्हायती दिया. नाही, एक्झॅक्ट विधान वृत्तपत्रांत आयल्या, प्रसिद्धी जाल्या, मंदिरां कितें कार्य करतात, मंदिरांतल्यान कितें चलता आनी मंदिरामुळे आमचो आजून देव देश आनी धर्म शाबूत आसा, ही आमची संपूर्ण श्रद्धा आसा. हिंदू धर्माचे एक आधार आसा ही मंदिरां ही. त्यामुळे मंदिरा विशयी कितें आसा, ही मंदिरांची संघटना आसा, गोमंतक मंदिर महासंघ, अशे अनेक ठिकाणी संघटना आसा आणि ह्या संघटनाच्या माध्यमांतल्यान ही जागृती चलता. तुमकां कितें जर असो प्रश्न जाल्यार उलया न्ही, हे सामाजीक हातून येवन तुमी ताचेर शिंतोडे उडयतात आणि त्यानंतर वयल्यान ताचें समर्थन करता, ही चुकीची गोष्ट आसा. आमी पयलीं परतूय सांगलें, तुमचे वैयक्तीक देव मानप न मानप हाचे विशय आमी कांय कोणाचेर लादना, पूण दुसऱ्याच्या धार्मीक भावनाचेर उलोवपाची. आमी ताका प्रश्न विचारता, तूं अशा तरेची चर्च आनी मशिदी संदर्भात विधान करपाचें धारिश्ट दाखयता, ताचेर उलयता. फक्त हिंदूच तुमकां सॉफ्ट टार्गेट मेळ्ळा काय कितें, हो हातूंतल्यान प्रश्न निर्माण जाता, जो तो उठता आनी हिंदू धर्माचेर टार्गेट करता. हिंदू धर्मान सहिष्णुता आसा, समजून घेता. हाचो अर्थ हे न्हय की भगवंतान वेळ प्रसंगी तें दाखयल्लें आसा की सुदर्शन चक्र धारणूय करचें पडटा. भगवंताचो तिसरो दोळो जर उकडलो जाल्यार कितें जाता, हाचे परिणामूय भोगपाक मागीर तयार रावचें पडटा. आनी खंय कंप्लेनी जाल्या अश्यो? काणकोण जाल्या, काणकोणाचेर ताजी पणजे जाल्या, बिचोली आतां जावपाचें आसा, आनीकूय गोंयान अनेक भागांत जातले. त्यामुळे अशा व्यक्तीक तुमी आपयता, हाचेर पयलीं आयोजकांनी विचार करचो की ताचो सत्कार करचो काय ना. बरें, तो येवन थंय विधान केलें जाल्यार तुमच्या संपूर्ण कार्यक्रमाचेर परिणाम जातलो. कार्यक्रम फाल्यां कितें वेवस्थीत जावपाक जाय न्ही. हे दोनूय गोश्टीची काळजी घेवपा खातीर प्रशासनान ठरवचें तर कितें करचें तें. चडशे हे हिंदूच जे विचारवंत तुम्ही पळयतात युनिक गोवा.